आई थिंक गुमसो बाबा इज़ योर फर्स्ट गुरु, फर्स्ट इंस्पिरेशन इन म्युजीक, करेक्ट? तूं आय थिंक तुजें भुरगेंपण म्युजिकेंतल्यान म्युजीक पळयतूच तूं व्हडलो जाला. सारकें. तूं ल्हान आसतना कसो आशिल्लो जेन्ना, एज अ पेरंट सांगता, एज अ बाबा तुमकां कशें शिकयताले? हाव वॉज युअर चायल्डहूड लायक? तूं मस्तेपणां करतालो, तुका मार पडटालो, काय यू वर अ व्हेरी गूड बॉय? मार म्हाका केन्नाच पडूं ना, बाबान मारून तापयला म्हाका खूब. हां हां. म्हाजो बाबा असो की आमचे तेणें केन्नाच दडपण घालना, तूं म्युजीक शीक, तूं पेटी शीक, तूं अभ्यास कर, अभ्यास करूंकूच जाय अशें केन्नाच आमकां कळना. आमकां पयलींच्यान तेणें कितें आसा तें सारकें करा हो हें उतर तेजें सदां आसतालें, की सारकें कर, कितें तुका बरें दिसता तें कर, बरें करपाक जाय. शिकपाचेरूय आमकां तेणें केन्नाच फोर्स करूं ना, आमी सगळें शिकलेत. म्युजीक तेणें आमचेर केन्नाच म्हणजे थोपता म्हणटा पयलीं, ते म्हाजेर केन्नाच आमच्या कोणाचेरूच थोपना. पूण तेजे भुरगे म्हणटगीर आमचे भितर कितें तरी तें आसतलेंच. तेन्ना हांव कॉलेजीन पावलो पॉलिटॅक्निक, आनी स्कुलांतल्यान आमी डान्स करप, कितें गाणी म्हणप तें आसतालेंच. जेन्ना GPPन आमी कॉलेजीन पावलो तेन्ना मातशें तें म्युजिकेचें मातशें आमचें चड भायर सरपाक लागलें मनांतल्यान. तशेंच फ्रेंड्स म्हाका बरें मेळ्ळे कॉलेजीन. एक फ्रेडी म्हणून फ्रेंड आशिल्लो, विशाल म्हणून फ्रेंड आशिल्लो, ते सामके म्युजिकेचेच मनीस. ते बरें मेळ्ळे आनी तितूंतल्यान ते म्युजिकेची आवड आमी कॉलेज इव्हेंटाक पार्टिसिपेट जावपाक लागले थंय म्हणया. नॅचरली टॅलंट देवान दिलो आनी तो आमी म्हणपाक लागले, ते भुरग्यांकूय आवडपाक लागले कॉलेजीन, ते आमचे बरें मातशें नांव जालें आनी आमी ते करपाक लागले. डान्साची आवड आशिल्ली स्कूल कॉलेज स्कुलान करतालेच आमी, आनी कॉलेजीनूय ते आमी बरे तरेन करपाक लागले. पूण सारकी म्युजीक आमचे भायर सरले कॉलेज कॉलेजीन फावतकीर.